मोगाळा जेजू, बापाच्या कुशेक कालती मान घाल, तुजो कुरीस घेवन तूं कालवार दोंगराक सोडलोय आनी उपरांत कुर्सार मरोन आमकां नव्या जिविताचो भरवसो दिलोय. तुजी कुर्सा वाट नियाळून आनी त्या वाटेचो अर्थ जिणेन जियोवंक आमकां तुजो आदार दी. अशें आमची जिणी तुज्या सुवार्ते प्रमाणे रुपीत केल्ली बापाक मानवोची मोगाची काणीक जायशें करूंक आमकां फावो कर. पयलेच ते सावन जेजूक मरणाचें फर्माण दितात. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता ये सोम्या जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुवें तुज्या भगेवंता वरवीं सोडयलाय सगळो संवसार. जेजू खंय वेता आनी ताची वाट जाणा जावची कशी म्हूण आपोस्तल थॉमास जेजू लागीं विचारता. तवळ जेजू आपुणूच वाट, सत आनी जिवीत म्हणलें स्पश्ट करता. सताक मरणाचें फर्माण. सत नीत आनी न्याय दांपून आनी लिपोवन व्हरून मनीस आपणाकच लजेंत आनी नालिसकायेन घालता. सोम्या, सता आनी निती विरोध वेच्या सर्व वाटा तावन म्हाका राख. सोम्या काकुळतमची कर, सोम्या काकुळतमची कर. सदैव माये मागता उपकार कन्सय गाय म्हज्या काळजान कुर्सार मेल्ल्या जेजूचे. दुसरेच ते सावन जेजूच्या खांद्यार खुरीस दितात. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता ये सोम्या जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुवें तुज्या भगेवंता वरवीं सोडयलाय सगळो संवसार. आपूण कालत्या आनी बोळ्या काळजाचो म्हणजे जेजू, ताचें जू आनी हाळू वजें आमच्या खांद्यार घेवंक आनी ताचे लागचें शिकोवंक उलो दिता. आमचे सर्व कश्ट आनी दूख आपणाचेर घेवन आमचें वजें जेजून हाळू केलां. जेजू, हांवय म्हजो कुरीस तुजेर भरवसून घेवंक आनी तुजे लागचें शिकोवंक कुमोक कर. सोम्या काकुळतमची कर, सोम्या काकुळतमची कर. सदैव माये मागता उपकार कन्सय गाय म्हज्या काळजान कुर्सार मेल्ल्या जेजूचे. तिसरेच दिसा जेजू पयले पवटी कुर्सा पोंदा पडटा. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता ये सोम्या जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुवें तुज्या भगेवंत कुर्सा वरवीं सोडयलाय सगळो संवसार. तपाची गरज नासलेल्या नवाय नव नितीवंता प्रास पश्चाताप बघून जिणी बदलतल्या एका पातकाचेर सर्गी चड संतोश जातलो म्हूण जेजून शिकयलां. आमी पातकाक पाठ करून नवी जिणी जियोवन खरो संतोश जोडूंक कुर्सापांदा पडलेलो जेजू उलो दिता. जेजू प्राजिताच्या संस्काराचो भरपूर उपयोग करून खरो आत्मीक संतोश जोडूंक म्हाका कुमोक कर. सोमिया काकुळतमची कर, सोमिया काकुळतमची कर. सदैव माये मागता उपकार कंसय गाय म्हज्या काळजान कुर्चार मेल्ल्या जेजूचे. चवथें तेसांव जेजू आपल्या दुखेस्त मायेक भेटता. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता ये सोमया जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुवें तुज्या भगेवंता वरवीं सोडयलाय सगळो संवसार. जेजू लोकांक शिकोवनासतना आपणाच्या कुशींत तुका ववयल्ली आनी पानो दिल्ली स्त्री बागी म्हूण मरी उद्गारिल्ली. जेजू आपले उतार पाळची ताच्याकी चड बागी म्हणालो. कुर्सा वाटेर परत ती भेटतात आनी सडवणीची दिश्ट घालतात. सोमया तुजे उतार पाळची बागी मनशां जावंक आमकां कुमोक कर. सोमिया काकुळतमची कर, सोमिया काकुळतमची कर. सदैव माये मागता उपकार कंसय गाय म्हज्या काळजान कुर्चार मेल्ल्या जेजूचे. पांचवें तेसांव सिरेनाचो सिमांव जेजू कुरीस वोवोंक कुमोक करता. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता ये सोमया जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुवें तुज्या भगेवंता वरवीं सोडयलाय सगळो संवसार. निमाण्या जेवणार जेजून आपल्या शिसांचे पांय धुले. आपणे केल्लें तांकां समजालें गी म्हूण विचारलें आनी जर मेस्त्रीन तांचे पांय धुले तर तांणी एकामेकाचे पांय धुवंक जाय म्हूण आदेश दिलो. एकामेकाच्या गरजांनी पावसो क्रिस्त आमच्या मेस्त्रीचो पाटलाव आनी मोग करच्याचो वांटो म्हूण सिरेन घरान जेजूक दिल्ली ल्हानशी कुमोक नियाळतना आमी समजूंक जाय. सोमया निमाण्या जेवणार तुवें दिल्लो सेवेचो आदेश पाळूंक म्हाका कुमोक कर. सोमिया काकुळतमची कर, सोमिया काकुळतमची कर. सदैव माये मागता उपकार कंसय गाय म्हज्या काळजान कुर्चार मेल्ल्या जेजूचे. सव्वें तेसांव वेरोनिका जेजूचे मुखामळ पुसता. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता ये सोमया जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुवें तुज्या भगेवंता वरवीं सोडयलाय सगळो संवसार. कोणी ताच्या ल्हानांतल्या एकल्याक ताचो पाटलावदार देखून एक कॉप शेळें उदक लेगून दिता, ताचो प्रतिफळ ताका सुखाचो ना म्हूण जेजून शिकयला. आमचे ताकी पुरते ल्हान कुमकेन सयत वर्तें बरेपण हाडूंक साध्य जाता ते वेरोनिका आमकां दाखोवन दिता. सोमया आमची दयाळयेन दाखोवच्या धाकटुल्या अवकाशाचो सयत आमी केदींच बेपारवो करिनाशे आमकां बरें मन दी. सोमिया काकुळतमची कर, सोमिया काकुळतमची कर. सदैव माये मागता उपकार कन्से गाय मुज्या काळजान कुर्चार मेल्ल्या जेजूचे. सातवेस देसांव जेजू दुसरे पावटी कुर्सा पोंदा पडटा. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता ए सोम्या जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुवें तुज्या भागेवन कुर्सा वरवीं सोडयलाय सगळो संवसार. आमच्या सर्गीच्या देवाक बापा म्हणून उलो मारूं आनी आमकां ताळलेंत व्हरी नाका, कोट्या तावन आमकां राख म्हूण बापा लागीं मागूंक जेजून आमकां शिकयलां. मागणें आमकां उठोवंक बोळ दिता आनी आमची जिणये वाट शाबितायेन सोमकोंक कुमो करता. मोगाळा जेजू, जिणयेचे हर एक घडये आनी सर्व आपायांनी तुका उलो मारूंक आनी वायटांक पडनाशें मागूंक आमची मोत उजवाडाय. सोमिया काकुळतमची कर. सोमिया काकुळतमची कर. सदैव माये मागता उपकार कन्से गाय मुज्या काळजान कुर्चार मेल्ल्या जेजूचे. आठवेस देसांव जेजू जेरुजलेमाच्या स्त्रियांक बुजयता. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता ए सोम्या जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुवें तुज्या भागेवन कुर्सा वरवीं सोडयलाय सगळो संवसार. जेजूचे आंग वस्तूरपणी आपडल्यार आपूण बरी जातली म्हणल्या भरवशान रक्तस्रावाची स्त्री ताचे वस्तूर आपूण गूण जाता. हे जाणा जाल्लो जेजू, दुवे तुज्या बावार्थान तुका बरी केली, समाधानेन वोस, तुज्या पिडेंतली तुका सुटका जाली म्हणालो. बुकेल्लांक वाडुल्लो, पिडेस्तांक गूण केल्लो आनी अस्कत्यांक बुजयल्लो जेजू कुर्सा वाटेर सयत आपूण बुजवणेचो सागोर तें कळीत करता. आमकां बुजोवंक तो सदां काळ विशेश रितीन हाजार आसा. जेजू सोम्या अस्कत्यांचो आनी रडटल्यांचो बुजवणदार जावचे देणें म्हाका दी. सोमिया काकुळतमची कर. सोमिया काकुळतमची कर. सदैव माये मागता उपकार कन्से गाय मुज्या काळजान कुर्चार मेल्ल्या जेजूचे. णवेस देसांव जेजू तिसरे पटी कुर्सा पोंदा पडटा. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता ए सोम्या जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुवें तुज्या भागेवन कुर्सा वरवीं सोडयलाय सगळो संवसार. ओंपयाच्या ओपारेन बऱ्या सुवातेर पडलेलें बी शंबरांनी फळ दिता, म्हणजे ताचे उतार सारके आयकून त्या प्रकार चलतेल्यांचे जिवीत नंदन जाता म्हूण जेजून शिकयल्लें. सर देवाचे उतार आमी आमचे कन घेनाव तर आमी पडटाव आनी फळावीण जाता. कुर्सा पंदा पडलेलो जेजू देवाचे उतार मानून घेवन ते जिणयेन फळाभरीत करूंक आपोवणें दिता. मोगाळा जेजू, तुज्या उतरांचो आनी ताचे सरी जिणयेचो मोग म्हाका दी. सोमया काकुळतमची कर, सोमया काकुळतमची कर। सदैव माये मागता उपकार कंसय गाय म्हज्या काळजान कुर्चार मेल्ल्या जेजूचेर। धावेस तेसांव जेजूचे आंग वस्तूर काण ताका मेणगो करतात। आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता ए सोमया जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुवें तुज्या भागेवंत कुर्सा वरवीं सोडयलाय सगळो संवसार। अनभवर्त्या बरी कितें खावचें, कितें पियोवचें आनी कितें न्हेसचें म्हूण तुमी कंद करिनाकात, बगार पयलें देवाचें राज आनी ताची खुशी सोदा म्हूण जेजून म्हणलें। आमकां देवाचें राज जोडून दिवच्याक आपलो दगलो सयत ताणें त्याग केलो। मोगाळा जेजू, तुज्या राजाची मौल्या म्हज्या जिणये सालीन आनी न्हेसना खाणान सयत हांवें रुता करिशें कर। सोमया काकुळतमची कर, सोमया काकुळतमची कर। सदैव माये मागता उपकार कंसय गाय म्हज्या काळजान कुर्चार मेल्ल्या जेजूचेर। इकरावेस तेसांव जेजू कुर्सार खेळायतात। आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता ए सोमया जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुवें तुज्या भागेवंत कुर्सा वरवीं सोडयलाय सगळो संवसार। जेजून शिकयतना जो कोण आपलो जीव वाचोवंक सोदता तो आपलो जीव होगडायता आनी ताचे पसत आपलो जीव होगडायता तो आपलो जीव वाटयता म्हणलें। ताणें आमचे खातीर आपले हात खिळावंक दिले आनी आमकां जीव जोडून दिलो। आपले हात कुर्साक दिले आनी आमकां जीव जोडून दिलो। आपले हात कुर्साक दिल्लो जेजू आमी ताचे खातीर आनी ताच्या तत्वां खातीर आमची जीण जियोंक कुशी व्हरता। मोगाळा जेजू, तुजे खातीर आमी जियों आसा म्हणली ददोसकाय आमी बोगिशें कर। सोमया काकुळतमची कर, सोमया काकुळतमची कर। सदैव माये मागता उपकार कंसय गाय म्हज्या काळजान कुर्चार मेल्ल्या जेजूचेर। बारावेस तेसांव जेजू कुर्सार प्राण करता। आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता ए सोमया जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुवें तुज्या भागेवंत कुर्सा वरवीं सोडयलाय सगळो संवसार। लाजरसाच्या मरणाक पावुल्ल्या जेजून आपुणूच पुनर्जिवनपण आनी जिवीत आनी आपणाचेर पातयेतलो ससनाक मरसो ना म्हणली बसवणी दिल्ली। आज आमी नियाळचें जेजूचें मोर मरणा सावळेन जियेतल्यांक भरवसो दिता। जेजूचें मर्ण निराशा आटापिना बगार उदंड भरवशान आनी आशावादी चिन्नांनी भरता। कुर्सार बापाक तुवें समर्पण केल्ल्या जेजू, तुजेर तीर पातयेवन ससनाक म्हजो जीव सांबाळूंक म्हाका आदार दी। सोमिया काकुळतमची कर, सोमिया काकुळतमची कर। सदैव माये मागता उपकार कंसय गाय म्हज्या काळजान कुर्चार मेल्ल्या जेजूचेर। तेरावें जेजूची कूड मोरयेच्या हुस्क्यार दवरतात। आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता ये सोम्या जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुवें तुज्या भगेवन कुर्ता वरवीं सोडयलाय सगळो संवसार। जेजू प्राण करचे आदीं कुर्सा मळी उबे आसचे मोरये आनी जुवांव लागीं उलयलो। जुवांक मोरयेचो पूत आनी मोरयेक जुवांवची आवय करून ताणें दिली। आपली आवय निराश्रीत जावची जेजूक सोंसना। कुर्सार तावन देंवयिल्ल्या जेजूक आतां थोडो वेळ मोरयेच्या हुस्क्यार आसरो मेळटा। ह्या सुवर्त्या मोगान मोरी माय आमकांय पळयता तें आमी विसारचें न्ही। मोरये माये, क्रिस्ता मोगान आमी वाटच्याक आमा बसून विनंती कर। सोमिया काकुळतमची कर, सोमिया काकुळतमची कर। सदैव माये मागता उपकार कंसय गाय म्हज्या काळजान कुर्चार मेल्ल्या जेजूचेर। चवदावें देसांव जेजूची कूड निके पितात। आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता ये सोम्या जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुवें तुज्या भगेवन कुर्ता वरवीं सोडयलाय सगळो संवसार। आपल्या कश्टा मरणा आनी जिवनपणाचो प्रस्ताप जेजून 2-3 पावटी काडिल्लो आनी खंयच्या जिनसाचें मरण आपणाक फावो जातलें तें तो आपल्या शिसाक सांगतालो। 3 पावटी आपूण तिसऱ्या दिसा जिवांत उरतलो म्हणली खात्री ताणें दिल्ली। पवित्र स्नानान आमकांय क्रिस्ता संगी निकेपिल्यान आनी सासणीक जिविताक आमी परत जल्मतल्या ते पवित्र सभा आमकां स्पश्ट करता। मोगाळा बापा, तुज्या पुनर्जिवनपणांत आमकां तुवें भागीदार केलाय म्हणलें सत समजूंक आमकां कुमोक कर। सोमिया काकुळतमची कर, सोमिया काकुळतमची कर। सदैव माये मागता उपकार कंसय गाय म्हज्या काळजान कुर्चार मेल्ल्या जेजूचेर। क्रिस्त आमचे पासत कालतो जालो कुर्साच्या मरणा पर्यंत। मोगाळा बापा, तुज्या पुताचे कश्ट आनी मरण आमी नियाळूंक प्रयत्न केले। ह्या मारिफात क्रिस्ताच्या कश्टा मरणाचो फोळ ताणें जोडून दिल्ली सडवण आमी बोगिशें कर आनी सासणीक जिविताक व्हरचे वाटेन निरंतर चमकूंक आमकां फावो कर। हे आमी कश्ट सोंशिल्ल्या आनी कुर्सा वाट चलयिल्ल्या तुज्या पुता क्रिस्ता मारिफात मागता। आमेन। पाप साहेबाच्या इराद्या पासत मागया। आमच्या बापा सगींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशीच संवसारांत जावं। आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पदकां बोगोस आनी आमकां ताळ्ळेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मेरे कृपेन भरलेले तुमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरये देवाचे माये आमा बापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशें आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन.